like, subscribe, and get notified. हांव सांगता म्हज्या अंदाजान कितें आमी डेली ह्या वाटेन वयता न्ही म्हज्या घरा लागीं आनी म्हाका कम से कम ताका 2-3 म्हयने जाले आनी हो क्लियरूच जायना. तेजे वयल्यान हाडून आनी दुसरो गार्डन वेस्टूय उडयता थिंगा तोय क्लियर जायना. हेका हेल्थाक आपोवन आनी म्युन्सिपालिटी म्हणजे हांव चॅलेंज करना तांकां आयज यो म्हणून आनी म्हाका मेळ म्हणटा आनी हांगा मॉस्किटो ब्रिडींग कितलें आहा तें हांव तांकां दाखयता. व्हडली टँक एक भरलेली आहा आनी तितून मॉस्किटो ब्रिडींग जाल्लें आहा. फाल्यां डेंग्यू जातलो, मलेरिया जातली आनी कितें जातलें तें कोण जबाबदारी, कोण घेता जबाबदारी? तरी कावन्सील कित्याक एक्शन घेयना? कावन्सिलराक फोन केल्यार ते म्हणटा आमकां गाडी मेळना. तोंड कापूंक गेले ते म्हणटा मशीन आमकां मेळना. जाल्यार कोणें पळोवपाचें? कॉमन लोकांनी पळोवपाचें काय म्युन्सिपल पळोवपाचें? तुमी टॅक्स दिता, आमी टॅक्स फारीक करता न्ही तुमकां. एटलिस्ट आमगे एरिया आमकां क्लीन जाय. तें कोणूच करना. कोण येयना हिंगा, कावन्सिलर येयना, कोण पासय मारना, काय ना. जाल्यार कितें जातलें हाजे मुखार? आतां तर इतली परिस्थिती जाल्या फुडें आनी कितें जातलें? आनी कोणा सांगपाचें आमी? लॉ ऑर्डर जस्टीस म्हणटा ती नाच. हूंय गेल्यार म्युन्सिपालिटीन वच आनी हूंय वच कांयच चलना तेगेलें. हें कितें परिस्थिती? आनी आमी कितें पळयता? आमी हे भाशेन रावन येवना. भुरगे पडसान आमी लिंप हें करून येयल्ले. हें आतां सगळें पळोवपा पडलें. पळयता हांगा गार्डन वेस्ट सामकें व्हडलें हें पडलो आसा, डीग पडलो आसा गार्डन वेस्टाचो. आनी गार्डन वेस्ट हें क्लियर करना हें सामकें हेजेर दिसून येता. कित्याक 1 आनी 2 दिसांची न्ही, ह्या म्हयन्याचेच गार्डन वेस्ट हांगा पडून आहा. आतां व्हडलें सामकें हें करून हायप करून एक मशीन घातिल्लें सोंसऱ्यार, श्रेडर, जो गार्डन वेस्ट आहा तो श्रेडींग करून मागीर तो खंय सारें म्हूण यूज करपाक मेळटा तसो. आमी जेन्ना थंय गेले तेन्ना ते जे ऑपरेटर आहा तेच सांगता आमकां एक मनीस आहा थंय, एकूच ऑपरेटर आनी एक बायल हेल्पर आसता ताका आनी कोण ना म्हणटा. सो 2 जाणांच्यान कितले सुमार क्लियर करपाक जाता काय म्हणटा ते. आनी त्या खातीर थंय मागीर जमा जाता म्हण हांगा कलेक्शन कोन्ना आसतना दवरता म्युन्सिपालिटी. कितले सुमार हें तें पळय एक मशीन आसा तेजें आउटपूट ना. ओके एक्स्ट्रा सपोज लेबर दिले जाल्यार तितलेशें क्लियर एक्स्ट्रा श्रेडींग जाता आशिल्लें. आनी हो सगळे आख्या मडगांव हें जें ड्राय वेस्ट दिसती पडटा डिगा आहा ते सगळे कडेन हें क्लियर जावन येता आशिल्लें. पूण सामकें टोटल मिसमॅनेजमेंट. ना ते कडेन लेबर एपॉयंट केल्ले आहा पूण थंय एक्चुअल लेबर मेळत ना. बेलिंग म्हण आसा, बेलिंग करपाक लेबर घातिल्ले आसा पूण एक्चुअल बेलिंग जें जाता आमचे क्लिंटन वाज नेसाय एंटायर ड्राय वेस्ट आतां थिंग व्हरपाक लागले. हार्डली कसलोच खर्च आसतना तो बाबडो मॅनेज करता. हरशीं एक्चुअली म्युन्सिपालिटी कायदो आशिल्लो ताका कितें तरी एसिस्ट करचें म्हण. Mohit Kharangte for Herald TV. Watch on Herald TV.